सध्या वेळी कुडबणा अंडरग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्तो खणला, पूण वाठारांतल्या रेवट मातयेक लागून रस्त्याचे कांय भाग कोसळपाक लागल्यात अशी माहिती मेळ्ळ्या. थळाव्या आमदारान थंयच्या थळाव्यांचेर संभाव्य असुविधा आनी धोको सांगून काम बंद करपाचेर भर दिला. प्रकल्प सुरू करचे पयलीं योग्य नियोजन नाशिल्ल्यान हुस्को उक्तायला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते कुडबाना आसात आनी हो कुडबाना गांव आसा हो वेळी पंचायतीच्या ज्युडिरिक्शना येता आनी ह्या जाग्याचेर आज अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम जें आसा हें चालू आसा. कलेक्टरान ऑर्डर दिल्या की बंद करचें म्हणून आनीक हें काम पावसा सगळी बंद उरता. पूण हांगा जी कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेली ऑथॉरिटी आसा त्या ऑथॉरिटीन कोणाक कलेक्टरा बापायक सुद्दां भिना आसतना आज तेणी काम चालू केलें कडेन आसा. आनी हें काम करपाक कोणालो आशिर्वाद नासतना हें काम करपाक कशेंय जायना आनी कोणा तरी ब्लेसिंग आसा म्हणून आज हें बिंदास काम पावसाक चलता. हांगा एक वटेन कलेक्टर ऑर्डर काडटा बंद करची म्हणून आनी दुसरे वटेन हें काम चालू आसा. हांगा PWD ऑथॉरिटी कित्याक दोळ धापून आसा? PWD ऑथॉरिटी खबर ना. आनीक हे रोड हे करतरेक हे रोड आमगेले आसात, हे रोड ते पिड्ड्यार करून उडयतात. आनी हे अशें न्हय, आमगे सायडीच्यान सगळी कसाळ जमीन आनीक ते सायडीच्यान मागीर अशें जाता की हे दोन पॅच मारता वयता मागीर तो रस्तो कोसळून वयता आनी हे आतां बिंदास काम करतात. आज आमी हेचे खातीर आज लोकां कडेन आनी स्थानीक MLA जो आसा क्रूज सिल्वा हेचे कडेन विचारून घेवया, तुजी मतदारसंघात चलता, तुजी शेजाऱ्या चलता जाल्यार हेजेर तूं ओगी कितें आसा हें आतां आमी तेजे कडेन विचारून घेवया. हे काम चालू दवरल्यार थंयच्या थळाव्यांक आनी समस्या निर्माण जावपाक शकता अशें आमदारान सांगलां. मजगती प्रकल्प सुरू जावचे पयलीं योग्य नियोजन आनी बुनियाद वावर केल्लो काय ना हाचेर प्रश्न उप्रासतात. तशेंच थळाव्यांनी अधिकाऱ्यांक बरी अंमलबजावणी आनी देखरेखीची मागणी केल्या. फिशरीज रोड लास्ट टाइम पासून आमी तांकां बंद केल्ले. आतां हे पार्टी तेंचें काम थोडें उरलां म्हूण ते आतां बिफोर मे एप्रिला आमचे बरें येयल्ले आनी तांकां सांगलें ताका रोडा हात लायनाका म्हूण. जरी तो तूं पत्ते रिपेर करून दिना ताका हात लायनाका म्हणलें आनी मागीर तेमी एश्युरन्स दिल्ले आमकां पत्त्याक फूल रिपेर करून. पूण आतां जाली मे 15 तांकां लास्ट आहलें कितें फोडपाचें काम करपाचें, पूण आजून पासून थिंगा काम चलता आनी ते रिपेर पासून कोता कितें मातशें वयल्यान घाता माती घाता आनी ते पत्ते फोड पडटा. आतां तो फिशरीज रोड आहा तो मागीर आमी आफ्टर 15-20 इयर्सान तो टार केल्लो इतले पयशे म्हणून. सो आतां हे येतात केबल घालपाक येता फोडटात वयताय. सो तेमी म्हाका एश्युरन्स दिल्लें ते पत्ते करून दिता. पूण आतां म्हाका लागता तेंगे एक्चुअली ते मे 15 तेंगे लास्ट अजून पासून तेजें काम चलता. सो डिपार्टमेंटाक हांवें सांगलां हिंगा एक जालो आमचें सालजारा एक सायडीन सालजार थोडे रिपेर केला ते पूण अजून उरलो. तेज्या पयल्यान 33 kV कुंकोलीसान आमचे वेल्ली सबस्टेशनाचेर येयले तेन्ना आमचे वेल्ली भागांतल्यान येयल्ली. तिन्या पासून जायते पॅच अजून पासून रिपेर जालो ना. तो आमचो टेंडर घायलो आमी फूल हॉट मिक्स करपाक नागबागां घालपाक. तो पासून एक्चुअली आमकां अजून एप्रूवय जालो ना. एप्रूव जाल्यार रिजेक्ट जायता कित्याक फायनान्स ना म्हूण. सो हे एक्चुअली काम पयलीं ते फोंड मारता ते पिल्ट मारता ते तेमी सारकून दिवपाक ते पासून उरलो आहा. ती आख्खी स्ट्रेच आमगे आतां पत्ते हॉट मिक्स करपाक. आनी एक कसा जमीन आसतली वयर पॅच करता आनी वयता आनी मागीर भितर बुराक पडटा. हिंगा प्रॉब्लम कितें जाला, मेन कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो न्हू सब कॉन्ट्रॅक्ट दिता आनी कोणाक 4-5 कॉन्ट्रॅक्ट डिवायड करता ते कोता धा माताय आनी मागीर तो मेन कॉन्ट्रॅक्टर आहा तोय रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना. मागीर आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक उलयल्यार ते म्हणटा रिपेर करपाचें मागीर PWD ते तेजेर घालता. म्हणजे हे हॉटमिक्स केल्यार फुकट गेले पयशे. आतां तशें जालें न्हू तें इतल्या वर्सांनी आमी ते हॉट मिक्स करता येता फोडटा आनी वयता आनी पावसान पावसान काम करता. म्हाका हें दिसता हें आतां PWDन चोवपा जाय आनी हें कलेक्टरान चोवपा जाय. हे दोनी डिपार्टमेंटरी रिस्पॉन्सिबल आसपा जाय हें कितें डिगींग जाता आनी तेजेर ताबडतोब बंद जावपा जाय. आनी फ्युचराक थिंगा कॅलेमिटी कितें जायत कोण पडत तो एक्सिडंट जायत तो मरत जाल्यार हेका कलेक्टर आनी PWD रिस्पॉन्सिबल आसपा जाय. कित्याक आतां नुस्त्या तेवटेन नुस्त्या जेटी आसा आनी ह्या जेटी कडेन गाडी कितल्यो वयतल्यो आतां तेन्ना कितें जावपाक शकता थिंगा? तेन्ना ह्यो पुरवून सायडीन आड पडपाक शकता आनी तांकां भरपूर व्हेकलां लॉस जावपाक शकता आनी मनशांकूय लॉस जावपाक शकता. पूण ऑर्डर अशी मे म्हयन्याक काबार जाल्ली तर कशें करता हें दिसता? म्हाका दिसता हेजे कलेक्टरा गेले विजिलन्स ना ताका लागून हे प्रॉब्लेम जाता. नाजाल्यार हे प्रॉब्लेम जायनासले. कलेक्टरान हेजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा जाय आतां. म्हणजे कलेक्टर ऑथॉरिटी जी आसा दोळ्यार हात धरून आसा अशें जाल्ला. हय हे तशें जालें न्हू.
हे कोण चोवपाक कोण ना, कोण येता, हे कोण आउट ऑफ स्टेट पार्टी येताय, कॉन्ट्रॅक्ट येताय आनी हे पाळ घालून वयताय. आनी तेंचेर मागीर स्वता तेंगे हाय लेवला तेंगे बरें इन्फ्लुयन्स आसतलें, ताका लागून इतलो पाळ पडटा. तुझें नाव कितें? तुजें नांव क्लिफ्टन सरनेम? क्लिफ्टन डिसोजा. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.